मी या मेस्तावाड्या या भागान आसा, मेस्तावाड्या बुटेपाट आनी हो सगळो वॉर्ड सिटीक तेकूनच आसा। आनी आज ह्या वॉर्डान म्हणजे गेली खूबशीं वर्सां खूबशीं कामां पेंडिंग उरिल्ली, जावं नाशिल्ली। गिरीश जेन्ना कावन्सिलर आशिल्लो नाल्यार रोशना कावन्सिलर आशिल्ले ताणें आपल्या परीन खूब प्रयत्न केले, पूण तेन्ना म्हाका याद जाता आमकां पुराय 5 वर्सांक मॅक्झिमम 10 ते 15 लाख रुपया मेळटाले। आनी आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमी सगळ्या वॉर्डांनी ऑन एन एवरेज 80-90 लाखाची काम आमी सगळ्यांक पास करून हाडून दिले। जितले प्रपोजल म्युनिसिपालिटी घालता तितले प्रपोजल आमी पास करता आनी पास करता आसतना आमी खंयचोच भेदभाव करूना। तो ऑपोजिशन नाल्यार तो रुलींग तो म्हजे बरोबर नाशिल्लो हें केन्नाच पळयनासतना आमी सगळ्याक समान, कित्याक सगळ्या वॉर्डांनी कामां जावपाक विकास जातलो जाल्यार सगळ्या वॉर्डांनी जावचो पडटा। पर्टिक्युलरी ऑपोजिशनाचे भायर दवरले तशें जावंक शकना। आनी त्या खातीर हांव सगळ्यांत पयलीं आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। UD मिनिस्टर आमचो विश्वजीत राणे सर हांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं, कित्याक हे दोगूय जाण आमचे डिपार्टमेंट हाका लागता आनी सगळ्यान लास्टाक पयशे दिवपाक न्ही सगळ्या कामा खातीर आमकां पयशे पुराय केले आनी सगळ्या कडेन कामां। हांव गिरीशाचें अभिनंदन करता, ताणें उलयता आसतना सांगलें की पुराय वॉर्डान आज सगळे कडेन ताणें ज्यो वाटो मातयेच्यो आशिल्ल्यो नाल्यार डिलेबिलेटेड सामक्यो वायट कंडिशनान आशिल्ल्यो त्यो प्रत्येक वाटो ताणें पेवर्स करून लोकांक बरें चलपा खातीर बरी सुविधा केल्या। लोकांक त्रास जावचो न्ही नाल्यार खंयचेच गोश्टीक आमकां आमचे परत परत येवचें पडचें न्ही हाच्या खातीर ताणें एकूच टायम सगळ्या वॉर्डान आपल्या पुराय हें केलां। हाच्या खातीर ताचें अभिनंदन करता आनी हांव सगळ्या ह्या वॉर्डाच्या लोकांकूय आश्वासन दिता की ह्या वॉर्डा भितर जितली कामां आमी प्रपोज केल्या, आतां तुमी पयले 40 लाखाचे सिवरेजाचे दोनूय पंपिंग स्टेशनां वयर येतात। ती पंपिंग स्टेशनां जातकूच सगळ्यांक कनेक्शनाय दिवपाची स्टार्ट जाली। सो आनी एक वर्सभरा भितर ही पुराय सगळी म्हाका दिसता हो वाडो हो सिवरेज कनेक्टेड आसतलो आनी जें आमकां उदक भायर दिसता म्हणजे तानिया कडेन तें थंयच्यान बंद जातलें आनी तें तळें पसून एक सुंदर तळें जो आमी करपाचो प्रयत्न आसता ते पसून जातलें। हाच्या खातीर जें काम आमी सरकारा कडेन व्हरतात, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो आसा हो डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड सरकार आसा। आज तुमी खंय गेले म्हणजे पेडण्यासून तुमी काणकोण वचा खंय वचा आज तुमकां फक्त डेव्हलपमेंट दिसतलें आनी इतली उदरगत म्हाका दिसता गोंया भितर फक्त म्हणजे आतां ती चड जाल्या म्हणजे मोदीजी येतकूच ती चड जाल्या आनी अशेंच सगळ्यांचो विकास जावचो। तांणी जे थोडे डिमांड्स केल्या तेय पुराय करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। रुस्तर रुंदीकरण करप हे आमचे प्रायोरिटी आसा आनी त्या खातीर बुटेपाटान पसून हांगा फाटल्यान आमी रस्तो रुंदीकरण करतात जो इतली वर्सां सदांच ब्लॉक जातालो। ते आमट म्हणून रेस्टॉरंट आसा नाल्यार खापरेश्वर टेम्पल आसा ते दोनूय कडेन सदांच ब्लॉक जाताले आनी लोकांच्यो मागीर एकामेकाक वादावादी जाताल्यो खूब। तो आमी व्हडलो अरावंड 8 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी तो जालो जाल्यार म्हाका दिसता हो फूल बायपास इतलो सुंदर जातलो। त्या खातीर हांव तांचेय देव बरें करूं, तांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसता आनी हो रस्तो तांणी सांगला रुंदीकरण कर म्हणून सगळे गांव भाव एकठांय जाले आनी आमी बरें सोल्युशन काडलें जाल्यार हांगाय बी 1-2 वाटो करपा सारके आमी करूंक शकता कोणाक दुखय नासतना। त्या खातीर सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांक बरें जाता अशें करचें। जाल्यार 2 गाडयो वचप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा, एम्ब्युलन्स भितर येवप खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ते सगळे मेळून आमी करूंक शकता आनी आमी 100% करतले हाचे बद्दल दुबाव ना। सरकार हांव परत एकदां सांगता हो विकासाचो सरकार आसा, डेव्हलपमेंटाचो सरकार आसा आनी जाता तितलो आमी डेव्हलपमेंटूच ह्या 5 वर्सांनी केल्लो आसा। हाचे फुडें खुबशे प्रोजेक्ट्स आमचे चालू आसात। नुस्तें मार्केट म्हाका दिसता मॅक्झिमम आनी 10 दीस हे नोटिफिकेशन पयर आयलें आनी आतां फॉर द फर्स्ट टायम आमचे म्हणजे 60 वर्सांनी वास्कोचे फीश मार्केट आनी बायणाचे फीश मार्केट हे नोटिफायड आसा।
ही खूप मोठी गोष्ट आसा. ते जालें. आतां म्हाका दिसता बाकीची बारीक बारीक कामांय कंप्लीट जाली. सो तांणी सांगलां की आनी 10 दिसां भितर ओपनिंग करया. तें जातकूच मागीर स्वतंत्र पाताचें ब्युटिफिकेशन तेंय आमी ओपन करता. चीफ ऑफिसर्स बंगलो आमी चेअरपर्सनाक सांगले तूं तारीख ठरय आनी त्या दिसा तोय करया. बायणाचें गार्डन जालें. अशें सगळे कडेन ओवरऑल सगळ्या वॉर्डांनी विकास चालू आसा आनी असोच सगळ्यांचो सपोर्ट आसलो जाल्यार तांणी म्हाका इतलो विश्वास दवरून केला आनी त्या विश्वासाक पात्र हांवें ठरप हें आसा. सो ती सगळी कामां जातली आनी असोच तुमचो सगळ्यांचो जाणट्यांचो भुरग्यांचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आमचेर आसचो इतलेंच मागता. पयलीं आमचे वास्को मेस्तावडा बुटेपाड उरले बेलाबाय डायवरिले वॉर्डाचो नगरसेवक गिरीश बोरकार आनी आमच्या वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हांकां दोगांकूय पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण की त्यांनी आयज आमच्या वाड्या वयलो जो विकास जो आहा जो विकासाच्या दृश्टीन तेणी जें काम केलां खरोखरच तेजें कामाची योग्य दाखल घेण्यासारखी आहा. आनी इतलें काम आमचें हेज्या पयलीं केन्ना जावंक नासलें. पूण हेज्या पयलीं बी आमचे कडेन आयज जवळ जवळ 2012 ते 2025 पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचं सरकार आमच्या हातीन आहा आनी सरकारच्या अंडर आमचे वास्को मतदारसंघ आहा. तशेंच ह्या मतदारसंघाची कामां भारतीय जनता पार्टीच्या अंडर जसो आमदार आसा जसो आमचो नगरसेवक आहा त्यांच्या अंडर ही कामां जाता. आनी बरें दिसता की हेज्या पयलीं आसून अशें आमकां खूब त्रास आसले हांगासर की चलोवंक मेळनासलें सारकें भोंवंक मेळनासलें सारकें. आनी आमचे जे आतां जिपा तानावडे म्हटला तो रस्तो रुंद करपाचो खरोखर तेजी मागणी बरी आहा. कारण की हो रस्तो आशीर आसल्या कारणान हांगासर खुबशे आमकां येवपा वचपाक त्रास जाता आनी हेजेर तेणी मातशें थोडें लक्ष घालचें गिरीश बोरकारान तशेंच आमच्या आमदारान दाजीन. आनी हो रस्तो मातसो रुंदीकरण जाता जाल्यार पळोवन तो रुंदीकरण करून दिवचें. तशेंच सेवरेजचें काम जवळ 20-22 वर्सां आमचे पेंडींग पडलेले आसले तें बी काम तेंच्यांनी आतां सुरू केल्लें आहा आनी खरोखरच तें काम जेन्ना पूर्ण जातलें तेन्ना आमकां ह्या वाड्या वयल्या सगळ्या लोकांक एक अशी सुविधा मेळटली की सेवरेजचें कनेक्शन करपाक. आज पर्यंत आमचे जे सेवरेज जे कितें डस्ट आहा पळय तें सगळें वयता ते गटरांतल्यान वयता ते मागीर बंद जातलें आनी बरो एक आरोग्या खातीर बरे दीस आमकां मेळटले. त्या खातीर तेंचे दोगांचे हांव आभार मानता आनी हांगासर म्हाका संदी दिल्या बद्दल तेंचेय बी देव बरें करूं. आयज एक काम पळोवन हांव एक 2-3 दिसां पयलीं दिवाळेक डोर टू डोर गल्ली टू गल्ली भोंवतालो फोव खावपाक. तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की दाजीन म्हटलें आतां फुडें आमदार जातलोच लोकांच्या घरांनी टायल्स घालपाचो प्रोग्राम दवरला काय अशें म्हाका दिसलेलें. हांवें कोणाक तरी म्हटलें आंबेकर रघुनाथ आंबेकर वांगडा भोंवतालें हांव. प्रत्येक थंय वाड्यान न्हू गल्ली गल्लीन सगळ्या दारान बिरान दशरथ पोखरेच्या घरान भितर सरतना हांवें पळयलें आनी कडेन पळयलें इतलें टायलिंग काम केलां. असो आमदार आमकां फर्स्ट टायम मेळ्ळा आनी हांव देव दामोदरा कडेन आनी एकदां तेका आशिर्वाद दिता तेका आनी देव दामोदरा कडेन मागता की फुडल्या 5 वर्सांक हो आमदार जातलो ते बद्दल दुबाव ना. गिरीश बोरकारान एकदां भाशण केल्लें हेच्या अगेन्स्ट कोणी उबो रावचो ना म्हणून. म्हाकाय अशें दिसता की हेच्या अगेन्स्ट कोणी बसते आपले एक 10,000 रुपया पेड्डर करचे न्हू डेपोजीट जप्त करचे न्हू. इतलो बरो आमदार फर्स्ट टायम आमकां मेळ्ळा. गेल्या 5 वर्सांक येवंक जाय आसलो पण सोड बेटर 5 मिनिट लेस दॅन नेवर. इतलो बरो आमदार खरोच बरो आमदार. काम म्हणटा ते पळय हांवें आतां गटराचें काम पळयलां पेवर्स पळयलां आनी तो गिरीशान म्हणटालो वार्डाकच म्हटलं हांव तर सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी काम केलां. वार्डा पुरतीच रोवंक ना आनी तेणी फुडल्या 5 वर्सांक कांयच काम करपाचें दवरूंक ना. देव दामोदर तेका बरें आयुश्य दिवचें तेका बरो आशिर्वाद दिवचो. आनी हेचे फुडें बाब दाजीचें एक बरें आसा. दाजी तूं असोच तुजे पांय जमनीरच दवर. आमदार जालो फाल्यां तूं मंत्री जातलो. मंत्री जातकच तूं चेंज जावं नाका. तुवें असोच रावचो. हांव तुका अशी म्हाजी तुका एडवायस आनी लोकांचे गल्ली गल्लीन तुजें एक बरें आहा. तुका फोन केलो काय तूं रोखडोच फोन घेयना पण मागीर अर्द्या पावण तासान फोन करता. आनी एक तुजें हांवें बारीकसाण पळयलां ल्हानपणा देगा देवा साखरे मुंगेचा रवा भशेन तो वागता. तेका तेचे सगळेच फ्रेंड ल्हान ते मोठे उद्योगपती करोडोपती ते ल्हान तो कोणा वांगडाच असना आनी तेचे एक बरें सदीच डेली स्मायलिंग आनी तेका राग येना आनी तो कोणाक काय ना म्हणना आनी कोणाची कामाय करूंक ना अशें तेणी आतां म्हाका खबर ना तेणी कितली कामां केल्या पण तेणी भयंकर लोकांक नोकऱ्यो दिल्या सर्व्हिस दिल्या आनी सगळ्या वार्डांनी हांव पयर मांगरान गेल्लो भितर म्हाज्या लेबराक सोदपाक थंयसर सुद्दां इतले बेस्ट गेला. आतां राम मंदिरा कडेन पयर तो आंबेकार म्हणपा लागलो वयर म्हणपा लागलो पळय म्हणपा लागलो काय बरी फुटपाथ केल्या. खरेंच तुवें बरें केलां. तुका देव दामोदराचो आशिर्वाद आमचो सगळ्याचो आशिर्वाद. फुडल्या टायम तूं मंत्री जातलो तेच्या बद्दल दुबाव ना पण तुवें असोच लोकां कडेन वागचो इतलेंच सांगून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वाड्याचेर म्हणजे आमच्या वॉर्डान अशी खुबशींच कामां पयलीं उरलेलीं आनी प्रत्येक जाण म्हणा आमचो हो बुटेपाटांतलो गटर केन्ना जातलो ह्या उदका पासून आमकां केन्ना एक सुटावो मेळटलो. आज गिरीशान रियली विथ द हेल्प ऑफ
आमचो आमदार पॉप्युलर आमदार म्हणटा हांव ताका ताणें आज एक व्हडलें अशें काम घेवन हांगासर जे आमचे बुटेपाटचे बुडो आसले ते आज फुडल्या पावसान एक कांयच प्रॉब्लेम जानासतना हे उदक सगळं तुका आमच्या नाल्ल्यान वतलें. दुसरें म्हणजे गिरीशान आनी एक व्हडलो इनिशिएटीव घेतला की हांगा एक अशें वास्तू जाय आसली जी आमच्या मुशेले कला मंडळाक नासली. ज्या दिसा तो उत्सव समितीचो अध्यक्ष जालो त्या दिसा पासून ताणें एक ठरयलें की न्हय, ह्या मुशेले कला मंडळाक हांगा एक वास्तू आसूंक जाय आसली. आनी आज त्या वास्तूचो शिलान्यास ह्या जागेर 11 सुमार जावपाचो आसा. हांवूय मातसो लेट आयलो कारण हांव त्या शिलान्यासाक आसलो. गिरीशाचो हो मदलो प्रोग्राम म्हाकाय खबर नासलो. पण आज गिरीशान ज्या तरेन तो इनिशिएटीव घेता आनी एज अ बॅकबोन दाजी ज्या तरेन ताका सपोर्ट करता त्या बद्दल दाजीच्या पहिल्या प्रथम सगळ्या हांगासरल्या वोटर्सांनी रहिवाशांनी आभार मानूंक जाय. कारण हो आता परिसर एक सुंदर असो जांग पावला जी अजूनय थोडेशे त्रुटी आसा. एक म्हणजे रस्तो मातसो रुंद जावंक जायो. खंय तरी कोणाक तरी कॉम्प्रोमायज करचें पडटलें. गिरीशाकय हांव एडवायज करता की गिरीश हाजेर मातसो लक्ष दवर कारण ह्या रस्त्या वरसून 2 गाडयो वचूंक शकना. व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग्स. आज तुवें गटर केला, गटरामुळे मातशी रुंदी वाडली पण तरी सुद्धा 1-2 गाडयो हांगासून वचपा सारखे एक रस्तो पयलीं आसलो. आमी जेन्ना डॉक्टर मिस्किता MLA जाल्लो तेन्ना सकयलो रोड आमी प्रपोज केल्लो. तो सकयलो रोड तेन्ना आयला. त्यानंतर तुका हांगासरली रहदारी कमी जाली पण हांगासरली रहिवासी वाडत आसा. इतले वाडल्या की म्हणजे विचारच करूंक शकना की बाबा इतले ह्या वाड्यार वाडटले म्हणून. फुडें वाडटले म्हणून एक हांव आमदार दाजी साळकाराक त्याच प्रमाणे आमचो नगराध्यक्ष आनी आमचो नगरसेवक दाजी हेका गिरीश बोरकाराक रिक्वेस्ट करता की हाजेर तांणी लक्ष घालपाचें. आनी आज जी वास्तू प्रकल्पाक तुवें जे तुज्या हातीन जे शिलान्यास जातलो ताजेर तो वयर येवंक जाय म्हणून आमच्या बरोबर तूं खानाक खान सद्या लायताच. हाज्या फुडें तुज्या कडसून आमी व्हडली अपेक्षा करता कारण फर्स्ट टायम आमच्या वॉर्डाक नगराध्यक्षपद मेळिल्लें आसा आनी नगराध्यक्षपद तूं सुंदर तरेन सांबाळटा, सगळ्या वास्कोचे केअर घेता. त्या खातीर ह्या दामोदरा कडेन हांव मागता की तुका अशेंच यश दिवचें, तुमकां अशेंच प्रगती करूंक चालना दिवची आनी तुमकां देव बरें करून म्हणून हांव म्हजे 4 शब्द सोंपयता. थँक्यू व्हेरी मच. मातीन घेतलं की काम बंद कशें आयज आमचे पळोवंक गेल्यार ह्या टायमाचें आमचें लास्ट काम आनी हे जे लास्ट काम जे आसा हे आमी 30-40 लाखाचें काम आसा आनी हे प्रत्येक वाड्यार आमी केला. तूं जावं ओरुले वच नाजाल्यार बेलाबाय वच, उडयेर वच, मेस्तावाड्या, बुटेबटा सगळ्या वाड्यांनी आमचे पेवर्स नाजाल्यार टायल्स आनी गटर हें काम चालूच आसा. हे पयली फावटी दिसता हे इतिहासान हे पयली फावटी इतलें काम केन्नाच जावंक ना जें पयलीं रोचनान केल्लें आनी मागीर हांवें केलां. पेवर्स म्हणजे ह्या वाठारांत म्हणले टायल्सूच नासले केन्ना, मातयेचेर चलताले लोक आनी पावसाच्या टायमाचेर सगळे चिकचिक जाताले. म्हणून ह्या येणाऱ्या हेतून तांकां सगळ्यांक बरें तुमी वचून रावंड मारी जाल्यार दिसतलें तुमकां सगळ्या वाठारांत सगळ्या गल्लींनी आमी पेवर्स आनी टायल्स घातल्या. 99% काम जाल्लेलें आसा. सेकंड थिंग हांगा व्हडली सिवरेज कनेक्शनां येवपाची आसा तेचेंय काम चालू आसा. ऑलरेडी ओरुल्यान आमी इंटर कनेक्शनां ती चालू आसा. मागीर हांगा बाकीचे ड्रायव्हरील मेस्तावाड्या आनी बुटेबाटानूय सिवरेज चालू जातली. येणाऱ्या एक म्हयन्याचें पंपिंग स्टेशन जे पावसा खातीर बंद पडलें तेचेंय काम चालू आहा. देव बरें करूं म्हणटा आमदाराच्या बाबा सिवरेजची जी हाडली, सिवरेज हाडपाक इतलो डिफिकल्ट आसता तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. खंयच्याच वाठारांत सिवरेज कनेक्शन ना कित्याक ताका पंपिंग स्टेशन बसोवपाक जागो ना. आनी म्हाजो फ्रेंड जो आशिश बोरकार आहा तेणी तो जागो दिलो, प्रोवायड केलो म्हणून आयज आमकां सगळ्या लोकांक सिवरेज कनेक्शन मेळ्ळी. त्याच्या खातीर ते पास करपा खातीर 40-50 कोटीचो तो हे प्रोजेक्ट तो आमदार दाजी साळकारान हाडलो म्हणून हांव तेचे अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. येणाऱ्या काळान ह्या फुडल्या वर्सा मेरेन ह्या वाड्यार खंयच्याच वॉर्डान आमच्या ड्रायव्हरीन मेस्तावाड्या, ओरुल्या, बेलाबाय, बुटेबाटान आनी खंयचीच कामां नासतली. लोकांक मातशी डिफिकल्ट रस्त्याची रस्तो उरलेलो आहा. रस्तो ऑलरेडी पास जाल्लो आहा. रस्तो आमी कित्याक करूंक ना, परत सिवरेज कनेक्शन आमची कामां ही कितें जी पायपलायन घातलेली 25 वर्साची ती सगळी डॅमेज जाल्ली आसा. नेवी पायपलायन घालपाची आसा.
फुडल्या 2 महिन्या भितर जाल्यार ती काम सुरू जातलें म्हणून आमी रस्तो करूंक ना. रस्तो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक मेळला आनी होच कॉन्ट्रॅक्टर जो आमकां आतां पेवर्स बीन घालतो तेकाच मेळल्या. म्हणून आमी इतलें सांगता बाबा लोकांनी हे काम पळोवपाचें. आमी जें काम केलां हे इतिहासान आनी कोणीच खंयच्याच वॉर्डान कोणीच करूंक ना. इतलें काम आमी वॉर्डान केलां. इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमदारय देव बरें करूं म्हणटा. तेणी म्हाका खूब सपोर्ट केला आनी एज अ चेअरपर्सन म्हणून म्हाका आनी एक एडवांटेज मेळ्ळा बा आमदाराक भेटपा खातीर. आनी जी कामां आमच्या वॉर्डान जावपा जाय ती सगळी आमी हाडलेली आहा. देव बरें करूं.